Former AAP President Amit Palekar has urged all the opposition parties to unite against the ruling BJP ahead the upcoming state elections. Palekar, who had earlier faced criticism for advocating such an event alliance, said the BJP remains in power largely because opposition votes are divided. He emphasized that a united opposition is crucial to mount an effective challenge against the government. People's movement हा. आमच्यानी काँग्रेसीचे जे लिडर्स आसा तांकां मेळटा आसतना आमच्यानी पयले, सो फुडें तुमचे आतां कशें कितें, एक म्हयनो गेलो. बाबा आनी आमची संबंद केन्नाचे. I am happy that he is elected as Youth Congress president आनी I am proud because I have known his father also and I think it is his father's grace आनी गॉड्स ग्रेस तो आतां जिखून आयला. गोंयचे यूथ जे आसा, जे यंग भुरगे आसा, ते खंय ना खंय तरी एक्टीव पॉलिटिक्सान येवपाक जाय, कारण जी परिस्थिती आज जी पॉलिटिक्साची जाल्या because of legacy politics, which is because of politics of family राज, ते खंय ना खंय तरी बंद जातले जाल्यार यंग भुरगे जे आसा, जे चिंतता की पॉलिटिक्स is dirty म्हणून, that has to change. Politics is not dirty. Some of the politicians are dirty and that is why politics has got bad name. हें बंद जातलें आनी हें जर जातलें जाल्यार यंग भुरग्यांनी येवपाक जाय फुडें, न भिता आनी न जाता. आमी करतले मेंटल. आमकां आमी काय आशिल्ले रे पॉलिटिकल बॅकग्रावंड आशिल्ले, पॉलिटिकल पार्टी बरोबर कार्डां वांटपाक आनी कितें करपाक, पूण आज एक्टीव पॉलिटिक्सान आयले कारण खंय ना खंय तरी एक दिसलें की गोंय बदलपाक जाय म्हणून. आनी गोंय जर साल्वार करतलो जाल्यार अर्चिता सारके आनीक 10-20 जाण तरी येवचे पडटले. I think it is need of the hour that every political party, irrespective of their ideologies, should get some youngsters to So when you are planning to join now? When I planning to join where? आतां Not a Congress, any party. घेवया मरे, एक 15-20 दिसां भितर डिसिजन घेवया. एक दोन म्हयनोभर तरी राव, श्वास घेवन दी. सो तो काँग्रेसीचो जो पट्टो आहा तो नेक्स्ट तुमच्या कडेन आसतलो? आता पळय, पट्टे घालप is just a formality. Political ideologies जी आसता पळय, ती आसपाक जाय की गोंय फुडें सरपाक जाय, गोंय सेव करपाक जाय. आनी आमची जी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, which is always been cursed by MLAs who get elected and who never look after the people of that constituency, हें चेंज जातलो आनी सांताक्रूज जर बदलतलो जाल्यार जें कितें कालापुरा, मेरशे, चिमला खातीर बरें आहा तें करपाक जाय जाल्यार हांव फुडें आसतलोच. We have been there part of this movement also. This movement also has been led by people of चिमलका चिमला. एमएलएन घात केलोच. एमएलएन प्रत्येक गोश्टीन चिमलाचो, कालापूरचो, मेरशेचो घात केला. तेन्ना ते जर बदलतले जाल्यार चिमलाक एक बरो आमदार जाय आनी तो आमदार जावपाची कॅपॅसिटी म्हज्यान आसा and it is not something that I am boasting about, but I trust my capabilities and I trust myself and my people. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो, गोंयकारा खातीर.